आम्ही हांगा एक्चुअली येयला आयज कासावड हेल्थ सेंटरान म्हाजे कडेन खुबशे लोकांच्यो तक्रारी येयल्ल्यो की हांगासर एवरीडे सगळें टेस्टींग सारकें लोकांक मेळना. लोकांक आयज हो फाल्यां करता. त्याच प्रमाणे टेस्टींग केल्या नंतर रिपोर्ट 3-4 रिपोर्ट येता आनी किटूय मेळना. सो आमी आतां डॉक्टर अमिताभ हांगासर मेळ्ळे, ताका सविस्तर उलयलो ह्या सगळ्या संदर्भात आनी ताका रिक्वेस्ट केला की तुमी जेन्ना लोकांक जेन्ना टेस्टींग करता पळय, टेस्टींग जेन्ना तुमी लोकांक करता तेन्ना रिपोर्ट येता न्हू, पूण जांकां येयल्ले टेस्टिंगाक जांकां सिमटम्स आसा, जांकां जोर येता, जांकां खोकली येता वा जांकां आनी कसले तरी सिमटम्स आसा कोविडाचे, ते मनशाक ताबडतोब तांकां तुमी वखदां दियात. हें गरजेचें आसा. आमी आयज पळयलां आमचो आरोग्य मंत्री आनी माननीय मुख्यमंत्री आमकां आव्हान करता की आयज 10 लोक मेले, 12 ते लोक कितें मेले म्हणटा तो म्हणटा लास्ट मिनीट येयल्ले म्हणटा. पूण आमी जर हांगा पळयलें 3 दीस लोक हांगासर येवन वयता टेस्टींग करपाक, 3 दिसांनी रिपोर्ट येतलो आनी तो ताका वखदां जर मेळना जाल्यार तो होच मरतलो न्हू. म्हणून आमी डॉक्टराक सांगलां की लोकांक टेस्टींग येता तेन्ना ताका विचारात, ताका सिमटम्स जर आसात जाल्यार ताका वखदां दियात. एटलीस्ट ही कॅन टेक केअर ऑफ हिज हेल्थ बाय द टायम.